आमकां आजकाल टॅक्नोलॉजीची इतकी संवय जाल्या की जर खंय आमी वचत जाल्यार आमकां त्या जाग्याचो पत्तो चार लोकांक विचारपाची संवय ना. आमी कितें करता की आमी तो एड्रेस गुगल मॅप्साचेर घालता आनी आमी भायर सरता. पूण म्हाका दिसता जेन्ना तुमी पणजे येता आनी तुमी जर अशें चिंत्ता की तुमी गुगल मॅप्साचेर एक एड्रेस घालून तुमी त्या जाग्यार पावतले जाल्यार म्हाका दिसता हांगासर गुगलाची टॅक्नोलॉजी सुद्दां फेल जातली. कारण आयज जर तुमी गुगल मॅप्साचेर हांगासर पणजे खंयचोय जर एड्रेस घालीत जाल्यार तुमकां मदींच रस्तो बंद म्हणून कळटा. मागीर तुमकां परत आदी कशें आमी चार लोकांक विचारताले की बाबा ह्या जर जाग्याचेर आपल्याक वचपाक जाय जाल्यार कशें वचपाचें, हें म्हाका दिसता आतां त्या चार लोकांक विचारपाची पाळी येयल्या. कारण जर तुमी पणजे येता जाल्यार गुगल मॅप जर लावन येतात आनी तुमकां खंय वचपाचें आसा जाल्यार अशे जे रस्ते बंद आसा ते तुमकां सापडपाक शकता कारण ते गुगल मॅप्साचेर दाखयनात. आनी अशा तरेन तुमकां परत जशें आमी म्हणटाले की आदी लोक खंय वतले खंयच्या एड्रेसार पावतले जाल्यार एक चार लोकांक विचारताले की बाबा हो एड्रेस खंय, तशी आतां हांगासर परत स्मार्ट सिटीन पाळी येयल्या.